नमस्कार. नेत्रावळी पंचायत खरें भितर वचपाची वाट हीच, पण आयज निसर जाल्या, पेवर्स व्हावून गेल्या, आनी जे त्रास लोकांक जाता ते म्हणल्यार उदक हांगा साचलां, जी बुरशीपणां मुखाल्यान आसा. आनी हे जे आसा नवी बिल्डींग जी आसा ही तुमकां दिसतली, ही सादारण 3 कोटीची बिल्डींग जेन्ना बांदली होच प्रश्न आयलो की मुखाल्यान जे पेवर्स घातल्या ते कित्याक कॉन्ट्रॅक्टरान ही कामां केल्ली ना. फीत रजनीन कापलें, 1 दिसाचे सरपंच केलें, आनी तेन्नाच प्रश्न आयल्लो. आमी विचारलेलो की पेवर्साचें कितें, 1 महिन्या भितर घालता हें आश्वासन. 2.5 वर्सां जावन गेलीं, पेवर्स पडना. पूण ज्या पंचायतीचो सरपंच म्हूण जाका मान मेळ्ळा, ज्या चोराक, जाका कार्पेंटर म्हूण खंय तरी वेवसाय दाखोवन गरिबाचे पयशे खावपाक तो लागला, अशा मनशाक आमी विचारपाक सोदता की प्रशासन ह्याच जाग्यार आयल्लें, ज्या जाग्यार राखी नायकाचेर बोट दाखयलें की इल्लिगलिटीन लोकांक जो उजवाड लायटीचो दिला त्यो खंय बेमानीन घातल्या, इल्लिगल करून खंय तरी राखीन उजवाड दिला. कोण उलयता? साजिणचे गांवचे पंच रजनी गांवकर आनी नेत्रावळीचो सरपंच मेस गुंडा वरक. ह्या प्रशासनाक हें दाखयली ना काय कितें, जी भितर बुरशीपणां जाल्या, जे पयशे ह्या जाग्यार पेवर्स पडपाक जाय आसले ते कोणें गडप केले, हे प्रशासनाच्या नदरेक खाल्लेले ना काय कितें. PWDचे अधिकारी आयल्ले, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे अधिकारी आयल्ले, फॉरेस्टाचे आयले, WRDचे आयल्ले, मामलेदार आयल्ले, खंय डेप्युटी कलेक्टर आयल्ले, जे प्रशासन हांगा आयले त्या प्रशासनाक हे कित्याक दाखयले ना. आमकां म्हणपाक पडटा की ज्या कमिशनाच्या सरपंचान भितर हाडलेल्यो खुर्च्यो सोडल्यो ना, जे साऊंड सिस्टम हाडली, किंवा जी जी वस्तू ह्या पंचायतीच्या उजार करपा खातीर पोटीन फायनान्साच्या अंडर हाडली, ह्या भितर सुद्दां खंय मोठ्या प्रमाणांत कमिशन मारला, साऊंड सिस्टम वाजना. गेल्या ग्रामसभेक लोकांनी डिमांड केलो जी नवीन हाडलेली साऊंड सिस्टम वाजत ना, कित्याक भितर कमिशन खाला. खुर्च्यो ज्यो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिवांक बसपाक हाडल्या त्यो मोडल्यो, बाकीचे आनी उलयतले कितें. भितर टॉयलेटीचे दार बांदून दवरला, ही परिस्थिती आसा. कोणाक लागून? ज्या मनशाक सरपंच म्हूण मान दिलो तो जेन्ना चोरपाक लागलो, आनी ह्या चोराक जेन्ना चोरता म्हूण कोणूच प्रस्न विचारना जाल्यार हेंच घडटलें. प्रशासन ह्या दारांक हाडलें पणजे साकून, पूण ह्या प्रशासनाक ह्या पंचायती मुखाल्लीच कामां दाखयल्लीं ना, ही लज दिसता. पंचायती भितर तुमी वसत टॉयलेटीक आयज दारां बांदून दवरल्या, साऊंड सिस्टम हाडलेली ती मळ्ळ्या, खुर्च्यो मळ्ळ्या, आनी गांवची उदरगत हीच की ज्या जाग्यांनी कॉन्ट्रॅक्ट कामां दिले कॉन्ट्रॅक्टरांक, उदरगतीची रस्ते व्हावल्या, गटारां व्हावल्या, गणपती विसर्जनाची शेड आसा, MRF शेड आसा, 24 कोण विचारना म्हणल्यार बुंडा वरकाक आयज फ्री हँडिला, चोर आमी तुजे बरोबर आसा. नेत्रावळी पंचायतीक जे प्रशासन आयले त्या प्रशासनाक ह्या पेवर्साचे बद्दल कोणेच कागाळ केल्ली ना. कागाळ जाली वॉर्ड नंबर 2 ज्यो लायटीचो उजवाड तुमकां दिसता, आनी हो उजवाड लोकां खातीर राखी नायकान आपले पयशे मोडून दिल्लो आसा. हो उजवाड जो लोकांक दिला तो खंय इल्लिगलिटी केल्ली आसा, अशी कागाळ पणजे साकून आयिल्ल्या प्रशासना कडेन नेत्रावळीचो सरपंच बुंडा वरक आनी साजिणचे पंच रजनी गांवकर करता. न्याय पया, लोकां खातीर जो वावुरता तेका आयज गुन्यांवकारी केल्लो वता, पूण जे आयज लोकां खातीर प्रोजेक्ट हाडटा, कमिशन घाता, तांकां खंय तरी वाचयल्लें वता, आनी ही परिस्थिती आसा नेत्रावळी पंचायत क्षेत्रांतली. पूण कसवाड्यार जो उजवाड दिसता तो उजवाड लोकां खातीर दिल्लो आसा, ही केल्ली लोकां खातीर सेवा. आनी आयज ही ग्रावंड रियलिटी आयज आमी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ली आसा की लोकांनी चिंतपाक जाय की जे पंच आपल्या वोटर्सां खातीर वावुरता आनी जे कोण सरपंच जनातन कमिशन खाता, तुमी चिंता कोण बरें तें.